बापाची, पुताची आणि पवित्र आत्म्याची नावी. आमेन. मोगाच्या भावा भयणींनो, सगल्यांक तुमकां येवकार ह्या शांत आनी पवित्र जाग्यार. आमचो आयचो विशय, ए बायले, वोड तुजो भावार्थ, तुका जाय तशें जावं. आमी सगलीं भावार्थी ह्या वेळार जेजूसा वांगडा वेळ सारूंक एकठांय जाल्यात. जेजूक अदीक चिटकून रावूंक आनी आमचो भावार्थ जेजूचेर अदीक गोड करूंक ताकाच आमी आमचे मोदें येवकार दिवया. सगलीं आमी गीत गावया. R24 क्रिस्त म्हजे बोगले. क्रिस्त म्हजे बोगले दोनोय बाजूनी, क्रिस्त म्हज्या दाव्या उजव्या पावलांनी, क्रिस्त म्हजे सोरी सगल्या सुवातांनी, क्रिस्त म्हजे भोवती चारूय वाटांनी, क्रिस्त म्हजे सोरी सगल्या सुवातांनी, क्रिस्त म्हजे भोवती चारूय वाटांनी, क्रिस्ताचो आमच्या सगल्या काळजांनी, क्रिस्ताचो आमच्या कोमळ मनांनी, क्रिस्तुलो आमच्या दोनोय कानांनी, क्रिस्त जियो आमच्या निर्मळ कुडीनी, क्रिस्तुलो आमच्या दोनोय कानांनी, क्रिस्त जियो आमच्या निर्मळ कुडीनी, क्रिस्त आमचे जिवीत आनी एकच वाट, क्रिस्त आमचो उजवाड दर दीस आनी रात, क्रिस्ताचो आमचो इश्ट सर्व काळी, क्रिस्ताचो सदांच आमच्या दोरमोळी, क्रिस्ताचो आमचो इश्ट सर्व काळी, क्रिस्ताचो सदांच आमच्या दोरमोळी. ह्या उंड्याच्या रुपान आसलेल्या जेजूचेर आमी आमची नदर मारुया. मागण्यांतल्यान
शेजू आपल्या बापा सोवें आपलो संबंद गोड करतालो आनी बापाच्या मोगान तो वाडटालो. तशेंच शेजू आपल्या पेलेच्याय मोगान आनी हुस्क्यान जियेतालो. तर होच जेजू आमचो दोयाल सोडवणदार आमचे मोदें आसा म्हूण खोल भावार्थान आमी सत मानुया. जेजू तूंच आमचो गवळी आनी तूंच आमचो सोडवणदार. आमचें किरकोळ जिवीत घेवन जेजू आमी तुजे मुखार आयल्या. सगळे काल्तिकायेन आमचें किरकोळपण वळखून आनी तुजें देवपण आमी मानून घेता आनी सरपोट पडून आमी तुका नमस्कार करता. देवान आमकां आमच्या जिवितान सोबार देण्यांनी भरल्यात. थोडोसो वेळ वगीच रावन सगळीं आमकां फावो जाल्लीं बरेपणां आमी नियाळुया आनी ह्या सगळ्या बरेपणा पासत देवाक आमी दिनवासुया. त्याच आमच्या जिव्या देवाक दिनवासूंक आमी गीत गावया. E14 वर्त्या देवाक. जिव्या देवाक वाकांता सगल्या काळजान दिनवासता. जिव्या देवाक वाकांता सगल्या काळजान दिनवासता. वर्त्या देवाक वाकानुया मोगाळ बापाक दिनवासुया. पातकी भुरग्याक सोडून काडली जेजू
दिव्या देवाक वाकांच्या सगल्या काळजान दिन वास्तव. दिव्या देवाक वाकांच्या सगल्या काळजान दिन वास्ता. सूर्या जेजू उदेऊन आयलो ताचो प्रकाश आमचेर फाकलो. ताच्या नावान एकठांय जावया आमचे मोदें जेजूक घेवया. दिव्या देवाक वाकांच्या सगल्या काळजान दिन वास्तव. दिव्या देवाक वाकांच्या सगल्या काळजान दिन वास्तव. पवित्र आत्मा आमचेर देवलो काळजात आमच्या रिगून रावलो. संतोष शांती ताची देणी कायेन आमी घेवची. दिव्या देवाक वाकांच्या सगल्या काळजान दिन वास्तव. दिव्या देवाक वाकांच्या सगल्या काळजान दिन वास्तव. त्रिएक देवाक भक्ती पोनान तकली बागोवन गायात नमान. निरंतरी सर्वेस्पराक वैभव महिमा सासना सासना. दिव्या देवाक वाकांच्या सगल्या काळजान दिन वास्तव. दिव्या देवाक वाकांच्या सगल्या काळजान दिन वास्तव. देव आमचे लागीं सदांच उलयता. जावं संवसारांत घडटा त्या गोडण्या वरवीं, जावं आमच्या अंतस्करणा वरवीं, जावं आमच्या वडिलां वरवीं, देव आमचे लागीं सदांच उलयता. पूण एकेरीत भाशेन आपल्या उतरां वरवीं
देव आमकां संदेश दिता. तर हें देवाचें उतर चित दिवन आमी आतां आयकुया. मातेवाचें शुभ वर्तमान 15वा स्वर वळी 21 ते 28. आनी जेजू थंयचो भायर सरलो आनी तिराच्या आनी सिदोनच्या प्रांतान कोसरून गेलो. आनी ओचित कानानची एक बायल आपल्या प्रांतांतली भायर सरून अशी हुयेल मारूंक लागली. सायबा, दाविदाच्या पुता, म्हजी काकलूट कर. म्हजे दुवेक देंवसार जबर पिडापीड दिता. पूण ताणें तिका एक जाप दिली ना आनी लागीं येवन ताची शीस ताचे कोडे अशें पोरातून मागताले. तिका वचूं दी, ती आमचे फाटल्यान बोब मारीत येता. पूण ताणें परतीपाळून म्हणलें, देवान म्हाका फकत इस्रायेलाच्या घराण्याच्या सांडलोल्या शेळयांताय धाडला. तरी पूण लागीं येवन ती ताचे मुखार सरपट पडली. तिणें मागलें, सायबा, म्हाका पाव. ताणें अशी जाप दिली, भुरग्याचें कान काडून तें सुण्याच्या पेट्यांत उडोवचें म्हणल्यार सारकें न्हय. तिणें म्हणलें, खरेंच सायबा, पूण आपल्या दोनयाच्या मेजावेले दोनीर पडटात ते कुडके सुण्याचे पेटेय खातात ना. तेन्ना परतीपाळून चिसून तिका म्हणलें, ए बायले, व्हड तुजो बवार्थ. तुका जाय तशें जावं. आनी तिची धूव तेच घडयेर बरी जाली. देवाचें उतर हें. देवाचे व्हड उपकार. आतांच आयकल्ल्या शुभ वर्तमानान आमकां एकी ओन भावार्थी कानानीत अस्तुरी मेळटा. आपले दुवेचेर देंवसार बसला त्या देंवसाराक काड म्हूण ती जेजू लागीं पोरातून मागता. पूण जेजू तिका कान दिना. कित्याक जेजूच्या काळार सामारिकारांक तशेंच ग्रीकांक वो कानानीकारांक आनी जुदेवा मदें पडो नासलें. मागता तें तिका दी अशें जेजूचे शिसूय बी जेजूक सुचयतात. पूण जेजू परतीपाळून म्हणटा, भुरग्याचो उंडो काडून तो सुण्याक घालूंक जायना.
ती पोरकी ओस्तोरी गरीब जायत, अशिक्षीत जायत, पूण ती तकलेन हुशार. आपणाक अपमान केला वो आपणाक सुणे म्हणलें म्हूण ती जेजूचेर रागार जायना, पूण परतीपाळून नम्रतायेन ती जेजूक म्हणटा, खरेंच सायबा, पूण आपल्या दोनयाच्या मेजावेलें दोरनीर पडटा ते कुडके सुण्याचे पेटेय खातात ना? ही तोंडांतलीं उतरां शिजू आयकून तिचो भावार्थ जेजू सोबे माजार वाकाणटा आनी तिचे दुवेक जेजू तेच कोडयेक बरी करता. असलीं ओकून भावार्थाचीं मनशां जावंक देवाचें उतर आमकां आयज आपयता. ती ओस्तोरी पोरकी जावनूय तिच्या भावार्थाक लागून तिचे मागणें जेजून आयकलें. आमचो देव कोणाचेच भावार्थान आनी कोरायन केल्ले मागणें मानून घेता. एका अक्रिस्ती मनशान पासून तें केलें जाल्यार तें देवाक पावता, कित्याक देव आपल्या मोगान कोणाक भायरायना. सोम्या जेजू, तुवें आमकां देवाचो मोग कितें तें स्पश्टपणी दाखोवन दिलां. आमचें क्रिस्ती जिवीत जियेतना कोणाकूच भायराय नासतना पूण तुजे भाशेन सगल्यांक वेंगोवन आमचें जिवीत जिवंक आमकां कृपा आनी बळ दी. आतां आमी उंड्या रुपान आसलेल्या जेजूक आमचे काळजा मनाचे उमाळे उबारुया. दर एका मागणे फाटल्यान आमचो जबाब जातलो, म्हजी काकलूट कोर जेजू, म्हजें मागणें आयक. सगळीं म्हणुया, म्हजी काकलूट कोर जेजू, म्हजें मागणें आयक. आमी जायत्यांनी जेजूची खबर आयकल्या, पूण जेजूचो खासगी अनुभव घेवंक ना. तर आमी जण एकल्यान जेजूचो खोल अनुभव घेवंक प्रयत्न करूंक आमकां देवाची कृपा मागुया. सोबाब, म्हजी काकलूट कोर जेजू, म्हजें मागणें आयक. आमी देवाची आपणायलोलीं भुरगीं,
हें सोत आमी वळखून घेवन देव आमचे लागीं जिन्सा तोरींनी उलयता तेन्ना ताका आमचे कान उक्ते दवरूंक बापाची कृपा आमकां मागुया. सोबाब म्हजी काकलूत कोर जेजू, म्हजें मागणें आयक. आमच्या जिवितांत कोश्ट, दूख, अदृश्ट अडचण्यो येतात तेन्ना आमचेर आकांत येता. ह्या वेळार जेजूचेरूच नदर मारून आनी ताच्या आदारान ह्या अदृश्टाचेर जैत व्हरूंक जेजूचें बोल आमकां मागुया. सोबाब म्हजी काकलूत कोर जेजू, म्हजें मागणें आयक. आमी पातकी सायबा, आमी पातकी जावनूय देव आमकां सोडिना, पूण काकलुटीन आमकां वेंगयता म्हूण आमी जाणो जावन देवाचेरूच पात येवन ताचे वेंगेंत आमी गोठ रिंगूंक बापाचो आदार आमकां मागुया. सोबाब म्हजी काकलूत कोर जेजू, म्हजें मागणें आयक. ही आनी हेर आमची मागणी एक करून जेजून शिकयलोले त्या मागण्यांतल्यान बापाक उलो मारुया आनी सगळीं बरोबर म्हणुया. आमचे बापा स्वर्गीच्या, तुजें नांव पवित्र जावं, तुजें राज आमकां येवं, तुजी खुशी स्वर्गार जाता तशी संवसारांत जावं. आमचो दिसपट्टो गिराज आयज आमकां दी, आनी आमी आमचे चुकलेल्यांक बक्षितां, तशी आमची पातकां बगोस, आनी आमकां ताळणेन पडूंक दिवं नाका, पूण वायटांतली आमकां निवार. आमेन.